हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू सपना फॅशन. तर चला आज आम्ही लेडीज पाउच पळयतली, मीन्स लेडीज पर्स. अशें हांवें दोन मेन फॅब्रीक घेतला आनी तेका न्ही कॅनवास लायल्लो आसा आनी अशें आसा तीन लायनींग फॅब्रीक. रनर घेतला, झीप घेतला आनी आतां पळोवया मेजरमेंट. पळया स्क्रिनीरूय हांवें मेजरमेंट दिल्ली आसा. अशे दोन पीस दोन मेन पीस फॅब्रीक आसा आनी तीन लायनींग फॅब्रीक आसा. तिनांची मेजरमेंट न्ही ऑलमोस्ट सेम आसा. पळयात. आनी जो आतां एक लायनींग फॅब्रीक आसा न्हू तो आमी घेतली, वयल्यान 2 इंच मार्क करतली सारके प्रॉपर आनी तो कट करून घेतली. पळयात. तेज्या उपरांत आतां आमी हांगा झीप अटॅच करतली आनी अटॅच जाल्ली आसा पळयात. आनी ताका आतां आमी टॉप स्टिचूय दितली सोमती. तेज्या उपरांत हो जो आमी पयलीं कट करून सायडीन दवरला न्ही पीस, तो आतां घेतली आनी एक लायनींग फॅब्रीक घेतली आनी म्हणजे तिनूय पीस अटॅच करतले. जो रिमेनींग पोर्शन उरता न्हू तो सकयल्यान कट करून घेतली आनी हेजेरूय टॉप स्टीच दिवपाक जाय आमकां सगळे, सो दॅट फिनिशींग परफेक्ट येता टॉप स्टीच दिल्या उपरांत. आनी आमी हेका रनर रनर इन्सर्ट करून घेतली आनी अशी चारूय सायडीन न्हू स्टिचूय मारून घेतली, सो दॅट हालोंक जायना कपडो तो मागीर आमी स्टीच करतना. पळयात. तर रनर इन्सर्ट केलो आमी. आतां मेन फॅब्रीक घेतली आनी दुसरी एक झीप घेतली आनी ती अशी दवरून तेजेर लायनींग फॅब्रीक दवरून तो स्टीच करून घेतली. आनी हेजेरूय आमकां टॉप स्टीच दिवपाक जाय. टॉप स्टीच दिल्ली आसा आमी. पळयात. तेज्या उपरांत न्ही जो आमी दुसरो फॅब्रीक आसा न्हू मेन, तो घेतली. असो ऑपोजीट डायरेक्शनान दवरूंक जाय, म्हणजे परतो करून. आनी हे पळय ही डायरेक्शन चॅक करा, सो दॅट तुमकां कितें कन्फ्युजन नाका. जेन्ना दवरला न्हू तशेंच त्या सिक्वेन्सान दवरून तुमी स्टीच मारून घेयात. हे पळय अशें. आनी हेजेरूय टॉप स्टीच मारले आमी ऑलरेडी. आतां पळयात. आतां आमी हे दोनी हितून रनर इन्सर्ट करतली. तेज्या उपरांत दोनी फॅब्रीक न्ही मेन फॅब्रीक एके सायडीन दवरतली आनी लायनींग एके सायडीन दवरतली आनी तेजेरूय चारूय वाटेन स्टीच मारून घेतली. आनी फक्त मेन लायनींगेचो न्हू थोडो पोर्शन ओपन सांडली, सो दॅट आमकां ते टर्न करपाक इजी पडटलें. पळयात. आनी स्टीच मारून जाली न्हू तेज्या उपरांत आमी जे कॉर्नर उरता न्हू ते कट करून घेतली आतां. अशें. आतां न्हू ओपन म्हणजे टर्न करुया तो फॅब्रीक. पळय. प्रॉपर टर्न करा. तुमकां जसो टायम लागता तसो हळूहळू करून टर्न करा. आनी पळय ही आमची पर्स रेडी जाल्ली आसा. हे पळय एक हिडन पॉकेट आसा भितर आनी एक मेन पॉकेट. आनी आतां ह्या पर्सीन तुमी तुमचे कॅश आतां ह्या बेश्टे दवरता तुमकां दाखोवपाक, पण तुमी तुमचो कॅश, तुमचे कार्ड्स, बँक कार्ड, आधार कार्ड, ATM कार्ड कितें जाय ते तुमचे दवरूं शकता. इवन मोबायल तर कॅरी करतात न्ही आमी सगळे, आनी मोबायलूय तुमचो तुमी हितून सेफली दवरूं शकता. आनी अशी फॅन्सी अशी पर्स तुमी रेडी केल्लेली तुमी कॅरी करूं शकता. तो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक, शेअर आनी कमेंट करा. तशेंच सबस्क्रायबूय करा. थँक्यू.